सोमारच्यान केपें कॉलेजीचे सुवातेत गणेशोत्सव मंडळाच्यो सोरती विकपाक सुरवात जाली। आयतारा हिस्पा भायर जाल्ले गर्देक लागून केपें गणेशोत्सव मंडळान लॉटरी विकपाक बंद केल्ली। तुमकां दिसतले हे जाणटेले आनी खंय कॉलेजीन शिकपाक आयले म्हणून, पूण तशें ना। हांगासर विशय मातसो वेगळो आसा। हे लोक कॉलेजीन ॲडमिशन घेवपाक न्ही, जाल्यार केपें गणेशोत्सव मंडळाची स्वार्थ विकती घेवपाक आयल्यात। केपें गणेशोत्सव मंडळाची स्वार्थ घेवपाक दुसऱ्या दिसा शेकड्यांनी लोकांनी गर्दी केल्ली। स्वार्थ घेवपाक लोक सकाळच्यानूच लायनीन उबे आशिल्ले। कांय जाण जाल्यार उपाशी पोटाचेरूच स्वार्थ घेवपाक आयिल्ले। फकत दादलेच न्ही, जाल्यार बायलां आनी भुरगीं लेगीत स्वार्थ घेवपाक लायनीत उबी आशिल्लीं। एके वटेन स्वार्थीक काबार जावपाचो भंय आशिल्ल्यान लोकांनी मोठ्या प्रमाणात गर्दी केल्ली। स्वार्थीक लाखांनी रुपयांची बक्षिसां आशिल्ल्यान उपाशी रावचे पडले तरी उपकारता, स्वार्थ घेवनूच घरा वतलो अशे मनस्थितीत दर एकलो लायनीन उबो आशिल्लो। लोकांनी केल्ले गर्देक लागून महाविद्यालयान येवपी विद्यार्थ्यांक बरोच त्रास जालो। स्वार्थ घेवपाक आयिल्ल्या लोकांचे गर्देंतल्यान वाट काडटना विद्यार्थ्यांक सामकेंच नाका जालें। काल जे केपेचे जे गणेश उत्सव मंडळाचे जे सर्तीचे लॉटरीचे उक्तावण जाल्ले आणि खंय तरी लोकांची गर्दी पळोवन हांगा त्यो लॉटरी ज्यो आसा त्यो थांबयल्ल्यो विकपाच्यो आणि आयज त्यो केपें कॉलेजीचे ग्रावंड आसा थंय त्यो अरेंज केल्ले आसा। तरी सुद्दां पळोवंक शकतात तुमी फाटल्यान कितलेशेच लोक लायनी आसा, वतांक उबे आसा। हांगा कांय अरेंजमेंट ना कसलोच। तशेंच कॉलेज आसा, खंय तरी प्रशासनाची जिम्मेदारी आसता, खंय भुरगीं शिकता, भुरगीं येवपा वचपाची वाट आसा, थंय खंय तरी गर्दी जावची न्हू। थंय पळोवंक शकतात पार्किंग केल्लें आसा सगळ्याक, तशी गर्दी आसा, भुरग्यांक येवपा वचपाक त्रास जाता। प्रिंसिपलाक विचारलो, प्रिंसिपल म्हणटा की जाता तेन्ना आपूण पळयतलो आनी तशेंच कितें जालें जाल्यार आपणा कंप्लेन येयल्यार आपूण एक्शन घेतलो अशें म्हणटात। तशेंच हांगा पळोवंक शकता गेटीर कशे बायलो चिड्डतात, भुरगीं आसात, तशेंच जाणटे लोक आसात ते कशे चिड्डतात ते। आनी लायन जी आसा 1 किलोमिटर पयस पावल्ली आसा। हांगा खंय तरी लोकां भितर भंय आसा की सर्ती काबार जातलो असो, पूण जे भायर येता ते लोक सांगतात की सर्ती काबार, त्या खातीर लोक खंय तरी आनीकय आपूच जाता आनी खंय तरी धोक्कामुखी जाता। आनी हांगा सपोज कितें घडलें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल हें आजून कोणाक खबर ना। गोमंतक टीव्ही खातीर गौरी सतरकर।